तियात्राक आतां तांणी टॅक्स मारला. खेळ तियात्र म्हळ्यार कितें रे तें? आमचे कार्निवालाच्या टायमार खेळ तियात्र जाता ताजेर टॅक्स मारपाक कितें न्ही? म्हाका दिसता गोंयचें कल्चरूच सरकार काबार करूंक सोदता. नाजाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक खेळ तियात्राक पोल्युशन जाता? कशें पोल्युशन जाता? आनी खेळ तियात्र म्हणटा कितल्यांक लागता? रातचें जायना तें, सकाळीं जाता तें. ते पार्ट्यो म्हणटात त्यो कार्निवालाच्या दिसान. मागीर हय कितें सांगपाक जाय? गव्हर्मेंट टॅक्स घालूंक सोदता खेळ तियात्राचे. तुमी खेळ तियात्र हे करपी, तुमकां हेजे वयता? आमी इतलीं वर्सां खेळ तियात्र बरयतात ते पयशे करूंक न्हय, पूण आमची उमेद, आमची परंपरा, आमचें ट्रेडिशन जिवें दवरपाक. आनी इतलीं वर्सां जालीं खेळ तियात्राचेर टॅक्स येवंक ना, पूण आतां तुमी सांगता ते भशेन टॅक्स येवपाचें आसा, ती खूब व्हडली दुखाची खबर. तशेंच हांव म्हणूंक सोदतां हे आमच्या खेळ तियात्राक जमनी वेले खेळ ताका टॅक्स घालपाक आमचे लोक आतां गोंयांत तर इतले लोक ना जे खेळ पळयतात. आदल्या लोकांनी ही परंपरा दवरलेली ती आमी चालू दवरल्या. तर 50 लोकांचे कमी लोक आमच्या खेळाक आसता तर आमकां टॅक्स लावपाची कितें गरज आसा? आनी हे टॅक्स लावप म्हळ्यार आमचे हे खेळ बंद करूंक सोदतात काय? आतांच पयले आमकां इतलो डिस्प्यूट जाता तेजेर आमी खेळ करपाचो बंद करपाचो असो दिसता. एवरी इयराक सगळ्या वर्साक हांव म्हणटा म्हजो खेळ बंद करतलो म्हणून. पूण जेन्ना टायम येता तेन्ना आमची उमेद, आमचें ट्रेडिशन म्हणून जेन्ना मुजग वाजता तेन्ना आमच्या पांयां हालता. आनी जरी जर आमकां टॅक्स लागले जाल्यार फुडाराक खेळ करूंक खूब आवड जातलें. कित्याक आतां स्पॉन्सरूय आसना आनी स्पॉन्सर नासतना खेळूय सारके जायना. खेळ म्हणल्यार एक बेजीक जे भुरगे शिकतात स्टेजीर येवचे आनी एक तांच्या मनान तांच्या हितून रगतान जें आसा तें आमकां दिश्टी पडटा. आनी खेळा वरवीं जायते भुरग्यांक प्रॅक्टीस मेळटा आनी त्या उपरांत स्टेजीर जातात व्हडले तियात्रीस्ट जातात. खेळ बंद जालो जाल्यार हें सगळें जे बेजीक लेवल आमी स्कुलान कशें केजीक शिकतात ABCD तें शिकनासतना डायरेक्टली तियात्रीस्ट जावपाक खूब आवड जातलें. आनीक अशें खेळ बंद जाले जाल्यार फाल्यां टॅक्स लायले जाल्यार फाल्यां तियात्रूय बंद जातलें. कित्याक इतले पयशे म्हणून तियात्र पळोवपाक गोंयकारां कडेन घडना जे लोक गोंयांत आसात तांणी. सो म्हाका असो कितेंय करपाचो प्रयत्न आसा जाल्यार आमचे तर्फेन तें करचें न्हय आनी आमचे खेळ तियात्र जिवे दवरचे. म्हजें नांव झेवियर दे मायणा. टॅक्स लायला पळय तेजेर तुमकां कितें सांगता? खंयचे खेळ ताजेर तुका हांव कितें करता? कशें आसा न्ही आतां टॅक्स तें म्हजे डिपार्टमेंटान कांय येयना. ना तुमी एक कलाकार आहात. हांव कलाकार बट इट इज हांव ऑलरेडी लास्ट टायम सुद्दां तो इशू रेज जाल्लो आशिल्लो. आमी ऑलरेडी ऑनरेबल CMा कडेन तो रेज केल्लो आशिल्लो. बट डेफिनेटली म्हजे सायडीच्यान बींग मी एज अ कलाकार तें जावपाक जायना हे मताचो ठाम आसा. सडनली कशें येयलें तर तुजें? आतां पळय न्ही परत कशें येयलें तें पळोवपाक जाय. म्हाका दिसता ऑपोजिशन हॅज ऑल्सो रेज दॅट इशू ड्युरींग द लास्ट टायम. इवन आय हॅव गिवन माय ओपन स्टेटमेंट दॅट एनी जे खेळ तियात्र जे कितें आसा पळय एटलिस्ट सुद्दां जर लावलें इतलो भरमसाट न्ही तें टॅक्स कमर्शियल हेका आपले टॅक्स डिपार्टमेंटान तें पळोवपाक जाय कितें आसा. कालच व्हडलें येवपाक जाय तुमकां दिसता? इट शुडंट बी फ्री ऑफ कॉस्ट. If we need to promote our local culture, then I think we should have it tax free. We can tax others which come in, but our local culture should be avoid the tax or a minimum base tax. Yeah, that's what. A minimum. It should not. I'm not saying sometimes totally free, but a minimum. But it can't be such to kill the very industry.